आता दूध काढ म्हणून येयला. यो हांगा यो, हांगा यो, आयल्यान यो, यो यो आयल्यान यो. दूध काढ खंय पळय तिची ओटी पळय. कित्याक ती विल्या उपरांत म्हाका हांवूच तांकां पळयतालें, हांवूच तांकां धाडटालें, कुत्रे वाज हाडटाले तांकां. कितें सगळीं कुत्री जमताली तेन्ना हांवें हिका साल्वार करतालें थंय वचून रस्त्यार. एक तर म्हाजो जीव बरोबर नासलो तरी पण तिका कितें पाडो जालो काय तिका धाडटाले घरा कडेन चल म्हणून पेज बी घालताले. हळदीचो पिठो घालून सुटल्या उपरांत ही कितें हांकां भुरगीं बी जाल्या उपरांत हांकां पेज आनी हळदीचो पिठो भितर घालून खावपाक घालूंक जाय तांकां गरम गरम. तांकां आतां म्हाजी माया लागलेली आसा. ती उलोवंक शकना पण तांकां सगळें कळटा. बस गो. खबर घेवपाक येयलेलें हांव भोंवपाचें सोडलें म्हणून. भोव बी ना.